पळोवंक शकता की फाटल्यान आमचे सगळे डिप्लोमा पॉलिटेक्निक स्टुडंट जे फायनल इयर स्टुडंट्स आसा तेजे कडल्यान आमी आयज रिप्रेझेंटेटीव करता सगळे जे कोण गोंयभर डिप्लोमा पॉलिटेक्निक स्टुडंट्स आहा जे फायनल इयराक आहा तेंच्या कडल्यान आमी हो डिमांड नाल्यार आमी रिक्वेस्ट करपा खातीर आयज हो व्हिडिओ काडटा की आमची जी फायनल इयर आसा एग्जाम जी फायनल इयर एंड सेमिस्टर एग्जाम आसा ती आतां तेंच्यांनी सांगला की 5 जुलैक ऑफलायन जावपाची आसा। सो आमी एक डिमांड नाल्यार आमची एक रिक्वेस्ट आहा की जी आमची 5 जुलैक फायनल इयर सेमिस्टर एंड एग्जाम जावपाची आहा ती ऑनलायन मोडान जावपाची। ऑफलायन सांगला ती ऑनलायन मोडान जावपाची। कित्याक लागून आतां कारण म्हटल्यार खूब प्रॉब्लम्स आमकां आतां म्हाका स्टुडंट्सा कडल्यान डिफरंट कडल्यान येयला की सगळ्यांक पयलीं म्हटल्यार ट्रान्सपोर्टेशन प्रॉब्लम। सगळ्या भुरग्यांक ट्रान्सपोर्टेशन प्रायवेट व्हेकल्स ना की हांगासर एग्जाम आन्सर करपाक येवपाक। प्लस खुबशे जाण भुरगे पयस रावतात। म्हाजे थोडे फ्रेंड्स आनी बाकी सगळे खंयसरले डिफरंट पॉलिटेक्निक्स आसा, कुर्चोरेम आसा, बिचोलेम आसा, ISBT आसा, मागीर आग्नेल पॉलिटेक्निक आसा, GPP पणजे आसा। ते सगळे भुरगे लागीं लागीं थंयसर रावतात अशें ना, सगळेच भुरगे चडशे जाण पयस रावतात। एग्जाम्पल म्हटल्यार थोडे भुरगे तांबडे सुर्ला रावतात, थोडे भुरगे मोरजीम रावतात, थोडे काणकोणा रावतात। सो तांकां खूब त्रास जाता की थंयसरल्यान हांगा ट्रॅव्हल करपाक। चडशे जाणां कडेन आपली प्रायवेट व्हेकल्स ना। आतां रेनी सिजनूय आसा ते सगळ्यांचे मेंटली सुद्दां थोडे भुरगे चडशे रेडी ना येवपाक। सेकंड थिंग म्हटल्यार आतां कोवीड वॅक्सीन म्हणटात, सो कोवीड वॅक्सीन आजुनूय सगळ्या भुरग्यांनी 100% जावंक ना। आनी इवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर CM सर म्हणटा की 38 जुलै पर्यंत सगळे जाणांनी 100% वॅक्सीन जाल्या उपरांतूच तो टुरिजम स्टार्ट करतलो म्हणून। जाल्यार तेच्या पयलीं आमचे एग्जाम्स ऑफलायन मोडान कित्याक? थर्ड थिंग आतां कोवीड थर्ड वेव ऑलरेडी येवपाचो आसा। आतां ऑलरेडी दिल्लीन स्ट्रायक जाल्लो आसा आनी आतां सगळ्यां कडल्यान आतां न्यूज येवपाची की थर्ड वेव आतां येवपाचो आसा। ऑलरेडी गोवा खूब सफर जाला सेकंड वेवा खातीर। ते कितलेशे लॅक ऑफ ऑक्सिजन, लॅक ऑफ बेड्स ऑलरेडी जालेले आहा। गोवा कितले सफर जाला सांगपाची गरज ना की गोवा ऑलरेडी खंयच्या स्टेटीर पावलेली ती। सो असले सिच्युएशनान DT आनी म्हाका कांयच खबर ना की DT कित्याक अशें करता की आमकां आतां ऑफलायन मोडार आन्सर करपाक सांगता की आमचे एग्जाम सगळ्यांनी TY स्टुडंट्स कोण आहा ते कोण फायनल इयर स्टुडंट सगळे डिप्लोमा पॉलिटेक्निकाच्या तेंच्यांनी कित्याक ऑफलायन ते सांगता की ऑफलायन वचून आन्सर करपाकूच जाय म्हणून। आतां CM सर ऑनरेबल CM सर आतां म्हणटा की बाबा 10th आनी 12th एग्जाम्स तेंची हेल्थ एटमोस्ट प्रायोरिटी म्हणटा तो। जाल्यार आमची हेल्थ कित्याक इम्पॉर्टंट ना? वी आर नॉट द स्टुडंट्स, वी आर नॉट द सिटीजन ऑफ गोवा। आमची हेल्थ ताका लागना, फक्त ताका ते स्टुडंट आमी स्टुडंट्स आहा, आमी रोबोट्स न्ही, आमी स्टुडंट्स। सो आमचे खूब जाणांची कितें प्रॉब्लम्स आहा, ट्रान्सपोर्टेशन प्रॉब्लम आहा, सगळे वॅक्सिनेशन सगळ्यांनी भुरग्यांनी वॅक्सीन अजूनय घेवंक ना। थोडे भुरगे आहात ते कोणीन थोडे भुरगे आमचे भितरले आहा ते पॉझिटिव्ह आसात, तांकां 3 म्हयन्याच्या मागीर तेंच्यांनी वॅक्सीन घेवपाक जाय तांकां। थोडे भुरगे अजूनय होम आयसोलेशनान आसा, सो ते कशे आन्सर करपाक येतले थंयसर? थोड्यांची पेरंट्स आहा ते अजूनय पॉझिटिव्ह आसात, ते तेंचे भुरगे मागीर थंयसर आन्सर करपाक येयल्यार थंयसर कम्युनिटी ट्रान्समिशन जावचें ना। मागीर ते आमी सगळे भुरगे गॅदर जाल्यार थर्ड वेवाक हिट कित्याक जावचें ना? ऑब्वियसली थर्ड वेव येतले ते सगळ्यांक आमकां इफेक्ट जातले। आनी स्पेशली सगळ्यांनी मेन्शन केलें की ते आतां सगळे भुरग्यांक आनी कोण कोण टिनेजर आसा तांकां हिट जावपाचें आसा। फक्त ताका ते स्टुडंट आमी स्टुडंट्स आहा, आमी रोबोट्स न्ही, आमी स्टुडंट्स। सो आमचे खूब जाणांची कितें प्रॉब्लम्स आहा, ट्रान्सपोर्टेशन प्रॉब्लम आहा, सगळे वॅक्सिनेशन सगळ्यांनी भुरग्यांनी वॅक्सीन अजूनय घेवंक ना। थोडे भुरगे आहात ते कोणीन थोडे भुरगे आमचे भितरले आहा ते पॉझिटिव्ह आसात, तांकां 3 म्हयन्याच्या मागीर तेंच्यांनी वॅक्सीन घेवपाक जाय तांकां। थोडे भुरगे अजूनय होम आयसोलेशनान आसा, सो ते कशे आन्सर करपाक येतले थंयसर? थोड्यांची पेरंट्स आहा ते अजूनय पॉझिटिव्ह आसात, ते तेंचे भुरगे मागीर थंयसर आन्सर करपाक येयल्यार थंयसर कम्युनिटी ट्रान्समिशन जावचें ना। मागीर ते आमी सगळे भुरगे गॅदर जाल्यार थर्ड वेवाक हिट कित्याक जावचें ना? ऑब्वियसली थर्ड वेव येतले ते सगळ्यांक आमकां इफेक्ट जातले। आनी स्पेशली सगळ्यांनी मेन्शन केलें की ते आतां सगळे भुरग्यांक आनी कोण कोण टिनेजर आसा तांकां हिट जावपाचें आसा। सो वी हॅव टू टेक द प्रिकॉशन। आमी तेच डिमांड करता की सगळ्यांचे भुरग्यांचे मेंटली दे आर नॉट प्रिपेर्ड टू आन्सर द ऑफलायन एग्जाम। वॅक्सिनेशन इज द मेन पॉयंट। आमच्या CMान सांगलेलें आहा की फॉर द यूथ ऑफ 18 to 44 एज वॅक्सिनेशन 31 जुलै मेरेन कंप्लीट करतलो। पूण आमचे थोडे भुरगे अशे आहा की अजून मेरेन कोविडान सफर करता आनी थोड्यांची पेरंट्स पासून आहा तांकां वॅक्सिनेशन घेवपाक गावना। आतां कोवीड रिकवर पासून जाल्ले आहा तांकां कोवीड वॅक्सिनेशन घेवपाक 3 ते 4 म्हयने रावचें पडटा। सो तेंचे कशें कितें भुरगे अशे आहा की कॉलेजीन येयले समज तांकां कोवीड पॉझिटिव्ह जालो नाल्यार तेंच्या घरा कडेन आवय बापूय आहा, पेरंट्स आहा, तेंची खुबशे तांकां प्रॉब्लम आहा, हेल्थ इश्यूज आहा, थोडे डायबिटीज आहा, थोडे हेल्थ हार्टाचे प्रॉब्लम आहा,
त्या पेरंट्साचे काय घे कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो. सो हांव मागता सीएमा कडेन आनी डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशना कडेन की आमची हेल्थ पासून कन्सिडर करची, अशें की आमची 10th आनी 12thच्या स्टुडंट्साच्या भुरग्यांची हेल्थ आनी सेफ्टी ऑफ ऑटमोस्ट प्रायोरिटी अशें सीएमान म्हटलेलें आहा. ते आमकां पासून लागू अशें आमकां सगळ्या डिप्लोमाच्या भुरग्यांक दिसता. आमचो असो इश्यू आसा की तुमी म्हणटात ऑफलायन घेवपाची, पूण थोडी भुरगीं जी पयलीं कोवीड पॉझिटीव आसा आनी तेंचे पेरंट्स सुद्दां कोवीड पॉझिटीव आहा, तेंचें कितें? तेंकां समज हॉस्पिटलान बी गेले जाल्यार तेंकां कशें स्टडी करपाक मेळटलें? तेंकां फायनान्शियल कंडिशन तेंचे ती त्या स्टेजीर पावतली जी तेंकां मेंटल स्ट्रेस बीन सगळें आसतलें, पूण त्या हेतून तेंकां स्टडी करपाक जावचें ना. सो आमचें एकूच आसा की तुमी आमी म्हणिना तुमी डायरेक्ट कॅन्सील करा, पूण तुमी ऑनलायन तरी घेया. जी फ्रेंडां सुद्दां तेंची कोविडाक लागून तेंचे पेरंट्स सुद्दां एक्सपायर जाल्ले आसा. सो तेंची जर समज तुमी ऑफलायन घेता जाल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांची कोण घेतलो? आमी कोवीड पॉझिटीव जावंक जायना तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? ती सीएम घेतलो काय DTE घेतली काय गव्हर्मेंट ऑफ गोवा घेतलो? आनी सेकंडली तुमी आतां कॅन्सील केला फॉर 12th आनी 10th स्टँडर्ड. जर तुमी तेंची हेल्थ कन्सिडर करता जाल्यार आमची कित्याक हेल्थ कन्सिडर करिना? आमी डिप्लोमा स्टुडंट्साची. गोंयच्या पॉलिटेक्निकच्या भुरग्यांनी हें पेटिशन इशू केल्लो आसा. हें आमी DTEन वचोन इनवॉल्व केल्लें आसा आनी नेक्स्ट आमी गव्हर्नर ऑफ गोवा कडेन वचोन हें तेच्या ऑफिसान वचोन हें इनवॉल्व केल्लें आसा. आमकां ताचो रिसीप्ट स्टॅम्प मेळ्ळो आसा कॉपी. आमी हे CM ऑफिस सुद्दां इनवॉल्व केल्लें आसा लेटर. ताणें आमकां अश्योर केला ही वील लूक इन टू द मॅटर आनी तेणें सांगलां आमकां तो DTE कडेन उलोवन पळयतलो आनी आमकां इन्फॉर्म करतलो. आमची एकूच रिक्वेस्ट आसा सर, डिसिजन आमच्या फेवरान घे आनी ही एग्जाम आहा ती ऑनलायन करून घे आमच्या हेल्था खातीर आनी आमच्या पेरंट्सा हेल्था खातीर. जर 10th आणि 12thची एग्जाम कॅन्सल जावं शकता आणि गोवा युनिव्हर्सिटीची एग्जाम सुद्धा ऑनलायन जावं शकता त्यांची हेल्थाचे लक्षात धरून, जाल्यार आमचे कित्याक जावं शकना? म्हणजे त्यांची आरोग्य आणि आमचे आरोग्य अनारोग्य. आमी डिप्लोमाचे स्टुडंट्स आहात ते DTEच्या अंडर पडटा आणि ना की गोवा युनिव्हर्सिटीच्या अंडर. सो सगळी मेन डिसिजनां आमची DTEन जाता. सो हांव आमच्या DTEच्या डायरेक्टरा कडेन इतलेंच मागता की आमची सेफ्टी आनी हेल्थ पळोवन आमचे वाटेन एक बरें डिसिजन घेवचें आनी आमच्या एग्जामी आहा तें ऑनलायन करचें. रिस्पेक्टेड CM आणि डायरेक्टरा कडेन एकूच रिक्वेस्ट आसा आनी आमच्या सगळ्या डिप्लोमा स्टुडंटाची एकूच रिक्वेस्ट आसा की आमची एग्जाम ऑनलायन करपाची, कारण आमकां आनी थर्ड वेव आनीक स्प्रेड जाल्लेली नाका. डॉक्टर एम्सान सुद्दां सांगलेलें आसा की विदीन 6 to 7 विक्सान थर्ड वेव येवपाची आसा आनी आमकां ती आनीक स्प्रेड जाल्लेली नाका आनी आमच्या खातीर आमकां आनी खंयच्याच फॅमिलीक चड लुकसाण गेल्लेलें नाका. सो आमची एक रिक्वेस्ट आसा की आमची एग्जाम ऑनलायन जावपाची आनी आमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा की आमचे हेल्थ ही मेन प्रायोरिटी धरूनच तुमी कितें तो निर्णय घेतलो आनी आमची एग्जाम ऑनलायन करतली. चडशे जाण भुरगे सगळे जाणांचे आवय बापूय गव्हर्मेंट सर्वंट नाल्यार जॉब आसा म्हण तशें नासता. सगळे जाण आपले डेली वेजीस आनी कित्याक तेजेर डिपेंड आहा. थोडे भुरगे आपल्या आवय बापाय कामाक वयता नाल्यार कित्याक ते पार्ट टायम जॉबूय करता. सो तेंचे फायनान्शियली पळोवपाक जाय. सो तुमी आतां हे टायमार DTEन आनी CM सराक हांव इतलें रिक्वेस्ट करूं शकता की तेंचे मातशें चिंतात, बाकीच्या भुरग्यांचे तेंचे हेल्थाचे चिंतात, ते हेजेर तुमी डिसिजन कित्याक तो घ्या की बाबा कितें जालें जाल्यार आमची फायनल इयर एंड एग्जाम आसा ती फायनल इयर डिप्लोमा स्टुडंट्स आहा तेंची कितें जालें जाल्यार सगळी ऑफलायन एग्जाम आहा ती ऑनलायन आमची करची म्हणून. थोडे भुरगे भायरी आसा, थोडे डिफरंट पार्ट्स ऑफ गोवा आसा, ते खंयच्यातल्यान येता. कोण कोणाचे पेरंट्स आसतले पॉझिटीव, कोणाचे भुरगे पॉझिटीव जावन गेले आसतले, कोणाक खंय मेळटा कोणाक काय खबर ना. ट्रान्समिशन जावपाक कसोय ट्रान्समीट जावं शकता कोरोना. आपल्याक आतां थर्ड वेव येवपाची आहा. सो हांव इतलेंच मागता द डायरेक्टरेट ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन, द डायरेक्टर सर, to the principal of all the polytechnics in Goa, जे कुर्चोरेम पॉलिटेक्निक आसा, जे AITD आसा, ISBT आसा, पणजी पॉलिटेक्निक आसा, कुर्चोरेम आसा आनी बिचोले पॉलिटेक्निक आहा, ते सगळ्या प्रिन्सिपला कडेन हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता. प्लस ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, द एज्युकेशन मिनिस्टर आनी DTE डायरेक्टर आमचो आसा, तेंचे तिगांय कडेन हांव इतलेंच मागता की कितेंय तुमचे डिसिजन जातले ते आमची हेल्थ आनी आमची सेफ्टी कन्सिडर करून आमची फायनल इयर एंड एग्जाम आसा ती ऑफलायन आसा ते प्लीज एक कळकळीची विनंती तुमी कितें जावं पूण ती ऑनलायन आमची एग्जाम करची.